इसाइयास 61 आवसू देवान आपल्या प्रवाद्याक दिल्लें कार्य। सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक सर्वेस्परान म्हाका अभिषेक केला गरीबांक बरी खबर दिवंक, खोती बरीत काळजाच्यांक बुजवण दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, बणकणीत आसलोल्यांक सोडोवंक तांणी म्हाका धाडला। सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचो शुद्ध घेवचो दीस परगट करूंक तांणी म्हाका पाठयला। रुधोन करतल्यांक बुजवण दिवंक, सियोनांत रुधोन करतल्यांक गोबराचे सुवातेर एक मुकुट, दुखाच्या वस्त्रां बदलेक आनंदाचें तेल, निराशीपणाचे सुवातेर उत्सवाची न्हेसण दिवंक ताणें म्हाका धाडला। आपणाक मोहिमा जोडचे खातीर सर्वेस्परान लायिल्ले दयाळायेच्या नितिवंतपणाचे सिंदूर, अशें म्हणून लोक तांकां लेखतलो। आदी घट्टान जाल्लीं शारां ती नव्यान बांदतली, आदल्या काळार पाड जाल्लीं घरां ती नव्यान उबारतली, बेसवाट जाल्लीं नगरां शेंकड्यांनी ओसाड पडलोलीं ती नव्यान बांदून हाडटली। पोरकी मनशां तुमचे हीण चोरोवंक येतलीं, तुमचीं शेतां नांगरूंक आनी तुमच्यो दाको लावूंक परदेशी वावराडी आसतले। पूण तुमकां जाल्यार सर्वेस्पराचे यादनीक आमच्या देवाचे सेवक म्हूण तुमकां पाचारतलीं। राष्ट्रांची गिरेस्काय जातली तुमचें पोसण, तांचे दौलतीन तुमी उप्पोट दादोशी जातल्यात। तांकां हीणपण भोगचें पडलें देखून आतां दुपेट मापान तांकां मान मेळटलो। भिमान संचो पडलो म्हणून आतां तीं आनंदान उलासतलीं। ओय, आपल्या देशांत सगळें तांकां दुपेट मापान मेळटलें आनी तांचो संतोश सदांकाल तोखतलो। कित्याक हांव सर्वेस्पर न्याय नितीचो मोग करतां। नागूण आनी खोटेपण म्हाका कांटालो हाडटात। विस्वाशीपणान हांव तांकां फावो तें इनाम दितलों आनी तांचे लागीं सासणांक तोखता तसलो एक करार करतलों। किर्तीवंत जातलें तांचें कुळ सगळ्या राष्ट्रां मदें आनी तांची संसत सगळ्या लोकां मदें सर्वेस्परान हे पोरजेक आपलो आशिर्वाद दिला, अशें तांकां पळयतात तितलीं वळखून घेतलीं। दिनवासणी सर्वेस्परा सोवें हांव आनंदान मुरगट्टां, म्हज्या देवा सोवें म्हजो आत्मो संतोसता। फुलांच्या झेल्यान निठयल्ल्या एका न्हवऱ्या परी रत्नां अलंकारांनी श्रिंगारलोले एके व्हंकले भाशेन तारोणाच्या वस्त्रांनी ताणें म्हाका न्हेसयली आनी दयाळायेच्या नितिवंतपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुठलायली। जशें जमनींतल्यो कोमऱ्यो उत्पन्न जातात आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरतात, तशेंच सर्वेस्पर देव सगळ्या राष्ट्रांचे नदरे मुखार दयाळायेचें नितिवंतपण आनी वाकाणणी किल्लून वयर सरोशी करतलो। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।